आज आम्ही आमोणे पैंगीण या गावात किसन आणि ताजी आई हांचे खातीर घर जे बांदता श्रमधाम अंडर थंय सगळी जमिल्ली आसा। आमच्या गांवची भयणी गांवची भाव श्रमधामा खातीर आयज आयिल्ले आसा आनी माननीय सभापतींचे श्रमधाम योजना आमच्या गांवची ह्या भुरग्याक आयज जाका फक्त आई आसा आनी भयण आसा ताका हें घर बांदून दिवपाचें तांणी थारायलें। भारतीय जनता पार्टीचे फावंडेशन डे दिसा आशिल्लो त्या दिसा त्या घराचें मार्किंग जालें। मागीर घराचें फावंडेशन सगळें खणून सगळें जाले उपरांत आयज जे कन्स्ट्रक्शन करपाचें आसा ताची सुरवात केल्ली आसा आनी ह्या वेळार आमचे गवणे काम करपी भाव आसा जे लागींचेच वाड्यावयले आसा सुशेगाडचे आसा आनी हे सगळे हांगचे आंबाणीचे आमगेले श्रमधाम करपी श्रमधाम वॉरियर्स व्हॉलिंटियर्स आसा। सो ताणें आयज सकाळीं हांव येवचे पयलीं काम सुरू केल्लें। हांव ह्या वार्डाची पंच मेंबर त्या वेळार ह्या पयलीं पंचायतीची सरपंच म्हणूनय काम पळयता आनी आयज सकाळीं ताणें ह्या कामाची सुरवात केली। आयज आयतार आसा त्या खातीर श्रमधामाक सगळें आयिल्ले आसा। श्रमधाम योजना आमच्या गांवच्या आनी एक कुटुंबाक फावो जाली जातून दैकर फॅमिली आसा माधुरी दैकर आनी शालिनी दैकर हांकां सरान घर बांदून हालींच ताची चावी सुपूर्द केल्ली आसा। हें काम आतां एक आमी ह्या वर्साक सुरू करपाक घेतलां आनी हांव आमचे आमदार आसा डॉक्टर रमेश तवडकर हांचे खूब आभारी आसा की आमच्या वार्डान हे श्रमधाम योजने खाली तांणी घर घेतलें आसा। कारण तशें अत्यंत गरजू हें कुटुंब जे केसर म्हणून आसा ताजें घर म्हणजे घोवान ताका हें सोडले उपरांत ते आपल्या आवयगेर हांगा येवन रावले पूण ताका तशें हांगा जमीन ना घर बांदतले जाल्यार पूण ताच्या भावान तागेले सायडीन ताका थोडोसो वाटो दिलो मागीर ताचो भावूय बी अशें सक्षम ना की ताका घर बांदून दिवपाक शकतले। सो तांचे खातीर योजना सरान हांगा राबयल्ली आसा। हांव सरांची खूब उपकारी आसा। हांव मागता आमचे भाव आसा भयणी आसा तांणी ह्या वेळार ह्या श्रमधाम योजने बद्दल दोन उतरां उलोवचीं दिसता। आमच्या गांवांत सभापती रमेश तवडकराच्या सहाय्यान सेकंड घर घेतलें आसा। हेजे पयलीं एक घर कंप्लीट केल्लें आसा आनी आमकां काम करपाक खूब उमेद। आमी सदांच आमच्या स्वताच्या कामां बिजी आसता पूण अशें आयतारा दिसा अशें श्रमदानाक काम करूंक मेळटा हेचितलें आमकां समाधान ना। खूब बरें दिसता अशें करून सराच्या संकल्पनेक फक्त श्रमदानाक न्ही सर जे विचार करता गरिबा खातीर तेच्या प्रत्येक संकल्पनेक हेजे फुडें योगदान आमचो तेका आसतलो सर। आमी आयज आमोणेची बायलो हांगा श्रमधामाक काम करपाक हजर रावली आनी आमची गांवांतली सगळ्यो बायलो आयल्यो आनी आमी सर जेन्ना आमच्या कामाक सांगता तेन्ना आमी हजर रावतली आनी अशीच आमी काम करतली। देव घर राखणेचे मनाचो निर्धार निराधाराक आधार करिया तांचे सपन आमी साकार। सारे झडू भांगराची पिकां मेळू सासाय हे सगळ्या परमळू जिणेत सुख शांती खेळू मायेची उबय मेळू हावेसाची चौरा परजळू।